प्रेस कॉन्फरन्स आमी जी घेता ती टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंट जे म्हादयक लागून आमी चालू केल्ले त्याच्या अंडर आयची प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता. सगळे जाण जाणात की गोंयांत म्हादयचो विशय हो कितलो इम्पॉर्टंट आसा आनी हो कितली वर्सां चल्ला. फ्रॉम 1989 हो विशय गोंय आनी कर्नाटक हेंच्या मदीं चल्लेलो आहा. हेका लागून कितलीशीं आंदोलनां हेच्या पयलीं जाली, कितलेशे प्रोटेस्ट जाले दोनाय सायडीन, गोंया सायडीन आनी कर्नाटका सायडीन. ते जावन मागीर ट्रायब्युनलान केस पावली, सुप्रीम कोर्टान पावली, प्रवाह जाले, हे सगळे जाले. हेच्या मदीं कर्नाटकाक म्हादय दिवपाची प्रॉमिस ही BJPचो होम मिनिस्टर अमित शाह हेणे हेच्या पयलीं बेळगांवच्या मिटिंगेक केल्ली आसा. आमची गोंयची म्हादय कर्नाटकाक ऑलरेडी ह्या BJPन विकपाचो प्लॅन केल्लो आसा आनी कर्नाटका गव्हर्मेंट जो काँग्रेसचो गव्हर्मेंट जो कर्नाटकान आसा तो म्हादय डायवर्ट करपाक लागून नेटान काम करीत आसा, तेका बजेट एलोकेशन दीत आसा, लोकांक लँड एक्विजिशनाचे नोटिसीस धाडीत आसा, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल केल्लो आसा, फक्त एका कमिशनाक ते रावल्या. आतां हे सगळे जाले आसतना आमी सदांच सांगला की हे काँग्रेस आनी ही BJP हे दोनूय मेळोन आमची म्हादय जी आसा ही म्हादय ते काबार करतले. हे दोगूय जाण मेळोन आमच्या म्हादयचें उदक जे आसा ते कर्नाटका दितले. हे आमी पयलींच सांगलेलें आहा. आमी हेंय सांगलेलें आहा की जो मेरेन नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज गोंयांत रूल करतले, जो मेरेन गोंयांत नॅशनल पॉलिटिकल पार्टींचो सरकार आसतलो तो मेरेन गोंयचे हित हे केन्नाच तेंका लागून प्रायोरिटी आसची ना. गोंय एक एक्सपेरिमेंटल लॅब म्हणून तेंका लागून आसतले. गोंयचे लोक आनी गोंयची जनता आसा हेंकां सगळ्या दर्ज्यान पळोवपाचें काम ह्या नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी हाच्याय पयलीं करीत आसा आनी आतांय करीत आसा. आतां आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण इतलेंच की कालच्या डेटीर एक रिपोर्ट आमी पळयलो, एक न्यूज आर्टिकल आमी पळयलें आनी आमकां एक शॉक कसो बसलो की हे कितें चल्लां काय म्हणून. आनी हो BJPचे डबल इंजीन गोंयकारांक सामकोच फोंडान घालता काय हो प्रश्न आमकां पडलो. इतले जे म्हादय वाचयता आनी आमी डबल इंजीन आसा आनी आमी गोंय प्रोटेक्ट करतले, म्हादय गोंयांक लागून दवरतले म्हणून जी नाटकां हे करता ही ह्या रिपोर्टान एक्चुअली एक्सपोज जाता. आनी हे सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. खुबश्या लोकांक अजून खबर ना की तेंच्या नळाक जे उदक येता स्पेशली नॉर्थ गोवा ऑलमोस्ट सगळे उत्तर गोंय जे आसा सगळ्यांच्या नळाक जे उदक येता ते म्हादयचेच उदक आसा. लोकांनी जाणीव नासल्या कारणान खुबश्या लोकांक म्हादय डायवर्ट जाता याची सिरियसनेस खबर ना. पूण नळाक उदक नासता तेन्ना ते मात रडटात, बोवाळ मारतात, PWDचेर धरणां व्हरतात. आतां हीच परिस्थिती आसा जेन्ना अजून एक्चुअल डायवर्जन जावंक ना. पूण जेन्ना एक्चुअल डायवर्जन जातले तेन्ना विचार करा की कितें जातलें तें. आनी हे डायवर्ट करपाचे जो स्टेप्स आसा ते BJP एक पावल फुडें मारीत आसा आनी सिस्टमॅटीक पावल मारता. सिस्टमॅटीक हे गोंयची म्हादय कर्नाटकाक दिवपाचो प्लॅन करता आनी कर्नाटकान तेचो पॉलिटिकल बेनिफीट आपल्या BJPक कसो जातलो इतलेंच ते चिंतता. आतां कालचो जो रिपोर्ट येयलो, जो हिंदुस्तान टायम्साचेर एक रिपोर्ट येयलो, त्या रिपोर्टान क्लियर कट तेंच्यांनी म्हटलें, तुमकां रिपोर्ट दाखयता की ह्या रिपोर्टान कालचो रिपोर्ट आसा हिंदुस्तान टायम्स तुम्ही पळोवपाक शकता, मे 12, 2025. हितून हेडिंग आसा, कर्नाटका's प्लॅन फॉर डायवर्टिंग महादाई रिव्हर won't have much impact on Goa. कोण म्हणता? NIO सायंटिस्ट, NIO हायड्रोलॉजिस्ट.
जे उदकाची स्टडी करता पळय ते सायंटिस्ट. NIO आसा गोंयान, सायंटिस्ट काम करता गोंयान, रावता गोंयान, आनी रिपोर्ट कोणा वाटेन करता? कर्नाटका वाटेन. NIO कोणाच्या अंडर येता? सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या अंडर. हे तेंचे हेडक्वॉर्टर, गोंयान तेंचे हेडक्वॉर्टर आसा आनी आयज ते रिपोर्ट करता. आता हो रिपोर्ट तेंच्यांनी कित्याक केलो? हो रिपोर्ट तेंकां कोणें सांगलेलो करपाक? कित्याक आमच्या गोंयच्या सरकारान, बीजेपीच्या सरकारान एक दीस पासून कोणाक सांगना की NIO आमी रिपोर्ट करपाक सांगला, नाल्यार NIO एक रिपोर्ट तयार करता म्हणून म्हादयचेर, ह्या रिवर डायवर्जनाचेर. केन्नाच तेंच्यांनी उल्लेख करूंक ना. ना गव्हर्नर स्पीचान हेचो मेन्शन जावंक ना, सीएमाच्या स्पीचान हेचे केन्नाच मेन्शन जावंक ना, केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जावंक ना, केन्ना WRD मिनिस्टरान हे लोकांक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन केन्ना सांगूंक ना. आता येदे व्हडले स्टेटमेंट हे सायंटिस्ट करता की म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार गोंयचेर हेचो इम्पॅक्ट पडचो ना म्हटल्यार कितें? फ्रॉम 1989 आमचे गोंयचे सायंटिस्ट, गोंयचे एक्सपर्ट पॅनल हेंच्यांनी कितलेशेच रिपोर्ट दिल्ले आसा की गोंयचेर इफेक्ट कितें जातलो तो, गोंयच्या इकॉलॉजीचेर, गोंयच्या उदकाच्या अवेलेबिलिटीचेर, गोंयच्या फ्लोरा एंड फॉनाचेर, गोंयच्या न्हंयांचेर, नॅव्हिगेशनाचेर, एग्रीकल्चराचेर, प्रत्येक गजालीचेर कितें इफेक्ट जातलो सविस्तर दिल्लो आसा. आनी आमचो सरकार जो 20 कोटी मोडून एडवोकेटांक थंय धाडटा ते झगडटा की इफेक्ट जातलो म्हणून. सरकारूय आपले रिपोर्ट दिता की इफेक्ट जातलो म्हणून. बट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे जी एजन्सी आसा NIO ते गोंयान आसा आनी ते सायंटिस्ट रिपोर्ट दिता की इफेक्ट जावचो ना म्हणून. ही कितली एक सिरियस गजाल आहा. आमकां तरी दिसता ही गोंयच्या मातयेचेर केल्ली गद्दारी. आमच्याच जमनीन रावन आमचे म्हादयचे उदक पिवन ही NIO गोंयकारांकडे गद्दारी करता. हो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा. ते सायंटिस्ट आसूं ना कोणूय आसूं. जेन्ना फायट येदे व्हडले बॅटल इतली वर्सां गोंयकार झगडटा, आमच्या एक्झिस्टन्साची लढाई आसा, म्हादयक आमी आमची आवय मानता आनी हे सायंटिस्ट हो रिपोर्ट करता. हो रिपोर्ट करपाक तांकां सांगले कोणें? आनी हो रिपोर्ट शॉकिंगली हो एक 65 पेजीस हो रिपोर्ट जो आसा, हो रिपोर्ट 2024 पब्लिश जाता. 2000 एप्रिल 2024 ह्या दिसा तो एक्सेप्ट जाता, पब्लिश जाता. आनी हो सरकार एक उतर पासून काडून ह्या रिपोर्टाचे. जेन्ना हो काल हिंदुस्तान टायम्साच्या वेबसायटीचेर तेंच्या पोर्टलाचेर जेन्ना येता तेन्ना आमकां कळटा की असो असो रिपोर्ट जाला म्हणून. तेच्या पयलीं हो सरकार ह्या रिपोर्टाचेर जाप सुद्दां काडिना. आनी हे सदांच म्हणटा की आमी म्हादय वाचयतले, आमी म्हादय वाचयतले. डबल इंजिन. कसले डबल इंजिन? हेच ते डबल इंजिन. हे डबल इंजिनाचो एक विंग हे NIO जे गोंयान बसला, गोंयचे उदक पिता, गोंयच्या मातयेर रावता, गोंयचे जेवण जेवता, आयज तेच सायंटिस्ट हांगा गोंयकारां वांगडा गद्दारी करता. आनी गद्दारी करपाक तांकां कोणें सांगला? आमकां दिसता ह्या बीजेपीच्या वयल्या इंजिनान सांगला ही गद्दारी करपाक. बेश्टोच रिपोर्ट तयार जावपाक शकना. आनी जर जावपाचो आसलो जाल्यार सरकारान सगळ्यांक सांगपाक जाय आसलें की असो असो रिपोर्ट आमी तयार करता, जे असेंब्लीन आजून मेरेन केन्नाच डिस्कस जावना. आनी म्हाका दिसता तो हाऊस कमिटी आसा म्हादयची, तेतूनय हो डिस्कस जावना. ह्या रिपोर्टाचे हेडिंग आसा द वॉटर बजेट ऑफ महादय रिवर अँड इट्स इम्प्लिकेशन फॉर द इंटरस्टेट डिस्प्यूट, जो 28 एप्रिल 2024 ह्या दिसा तो एक्सेप्ट जाता. अर्थ सिस्टम सायन्स हे जो जर्नल आसा हितून तो पब्लिश जाता. हे सायंटिस्ट 3 जाण आसा, के अनिल कुमार, डी शंकर आनी के सुप्रीत. के अनिल कुमार, डी शंकर आनी के सुप्रीत हे तिनूय सायंटिस्ट जे हायड्रोलॉजिस्ट आसा
हे सांगता की गोयचेर इफेक्ट जावपाचो ना. ते दोनूय कलसा आणि बंडुराचे आपल्या भाशेन ते स्टडी केला तेंच्यांनी, स्टडी करून तेंच्यांनी हो रिपोर्ट दिला. ते म्हणटा की कलसा जो आसा, कलसाचे जे रिवर डायवर्ट जातले तितून इफेक्ट जातलो फक्त नॉर्दर्न पार्ट ऑफ मादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी, फक्त नॉर्दर्न पार्ट. सकयल काय जावपाचें ना म्हणटा, नेव्हिगेशनाक प्रॉब्लेम जावपाचो ना, मादयक काय प्रॉब्लेम जावपाचो ना, इंटरटायडल काय प्रॉब्लेम जावपाचो ना, हे सगळे तेंच्यांनी थंयसर मेन्शन केल्ले आसा. फक्त वयल्याच जाग्याचेर मातसो इफेक्ट जातलो म्हणून. बंडुराचे जर रिवर डायवर्जन जालें, ते जर जेन्ना डायवर्जन जालें ते म्हणटा तेचो मात सुद्दां इफेक्ट जावपाचो ना गोंयचेर, कसलोच इफेक्ट जावपाचो ना. जाल्यार ही कसली स्टडी, ही कोणाक लागून केला आनी ही गद्दारी कित्याक? गोंयच्या लोकांचेर ही गद्दारी कित्याक? आनी हे जे तिनूय नॉन गोवन सायंटिस्ट, हांव म्हणटा नॉन गोवन जे सायंटिस्ट आसा, मुद्दम म्हणचें पडटा हरशीं ह्या सायंटिस्टांक आमी नॉन गोवन हे बी म्हणपाक शकना, बट हांव तांकां नॉन गोवन म्हणटा कित्याक ह्या मातयेचो मोग तांकां ना, ह्या मांडवीचो, ह्या मादयचो मोग तांकां ना, म्हणून ते रिपोर्ट करतात आनी गद्दारी करतात. आनी आमची मादय हे कर्नाटकाक दिवपाक लागून हे डॉक्युमेंटेशन स्ट्रॉंग करतात, कर्नाटकाच्या वाटेने डॉक्युमेंटेशन करतात. आणि आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचे रोगी आसा, WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हेचे रोगी आसा. कित्याक रोगी आसा? 2024 हो रिपोर्ट येता आनी हे ओगी आसा. हेचो मिनिंग इतलोच आसा की हेंकां मादय ह्या काँग्रेसच्या सरकाराक कर्नाटकाक व्हरून विकपाक जाय, ह्या कर्नाटकाक व्हरून दिवपाक जाय आनी आमकां गोंयकारांक फोंडान घालपाक जाय, लिटरली फोंडान घालपाक जाय. तुम्ही गोयचे जमनी काढले दिल्लीकारांक विकले, गोयचे उदक काढले कर्नाटका विकले. आता गोयची एअर पासून तुम्ही काडटा, न्यूक्लियर प्लांट हाडून गोंयांत सामकेच लोकांक फोंडान घालपाक सोदता. म्हणजे सामके काबार. जमीन गेली, उदक गेले आनी आता हवाय गेली, वारोय गेलो. ही गोंयकारांक करपाचें तरी कितें गोंयांत? कसलें डेव्हलपमेंट आनी कसलें डबल इंजीन? ते आपल्या रिपोर्टान थोडे सोल्युशन्स दिता की कितें करपाक शकता. बंदारा बांदपाक जाय, चेक डॅम्स बांदपाक जाय, हे बांदपाक जाय, कर्नाटका सायडीन आनी कितें करपाक जाय. अरे इतली वर्सां तुम्ही खंय न्हिदलेले? 1989च्यान आसा, तुमचे एनआयओ कितली वर्सां थंय आसा, जाल्यार तुम्ही खंय न्हिदलेले? हो रिपोर्ट कित्याक तुम्ही तेन्ना करूंक ना? आतांच ती कित्याक तुमकां जाग येयली? कसल्या कारणान तुमकां जाग येयली? आयज गोंयचे लोक आमचे तेंचे उदक तुम्ही काढल्यात आनी व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टांक डायवर्ट केल्यात. तुम्ही ते तेंचे आमच्या गोंयकारांची बायलांची बाबडी उदकाक लागून वळवळटात, रातची 2 जायसर जागी रावतात, सकाळी फांतोडेर 4 उठतात, उदक ना म्हणून PWDच्या दारार वयतात, झरे सोदता, बांयो सोदता, तळी सोदता, टँकराच्या वाटेक रावतात. आनी तेंचेर तुम्ही आयज इनजस्टीस कित्याक म्हणून करता? ह्या बीजेपीचे गोंयकारांनी कितें वायट केल्लें बीजेपीन सांगपाचें तुमकां? सरकार दिले, 25 वर्सां घेतलोलो MP दिलो, जो फक्त भजनात करीत आसा, जाका काय पडलेलें ना. आनी तुमी आमच्या बायलांचेर, गोंयच्या जनतेचेर अत्याचार ही बीजेपी कितें करता? कसलो राग काडटा? आनी हो गोंयचेरूच कित्याक राग? फक्त आमी एक ल्हान स्टेट म्हणून, एक डिस्ट्रिक्टाचो जागो म्हणून, आमचो हाफ ऑफ बेलगाम डिस्ट्रिक्ट, इतलोसो आमचो 20 लाखाचें पॉप्युलेशन म्हणून आमकां केअर ना म्हणून, काय आमचे जे पॉलिटिशियन आसा जेका निवडून आमी हाडला हे भाड्याक पडलात, एजंट जाला म्हणून? कित्याक आमचेर अत्याचार? आनी ह्यो एनआयओ हांगा पिकनीक करपाक हांगा सुशागाद हांगा रावतात, ऐशो आराम करतात, दीसभर सी व्ह्यू पळयतात, आनी तुम्ही असलो रिपोर्ट करता, हो रिपोर्ट करतात आनी गोंयकारांक दिता. वयल्यान तुम्ही सांगतात काय इफेक्ट जावचो ना म्हणून. अरे बाबा, गोंयांत उदक आसा काय ना हेची पयली स्टडी करा. काढा एक रिपोर्ट आणि सांगा गोंयच्या सरकाराक की कन्स्ट्रक्शन बंद करा म्हणून, गोंयकार मरता म्हणून, वळवळटा म्हणून, उदकाक बंद करा म्हणून सांगा. काढा रिपोर्ट. तो रिपोर्ट काडपाक तुमच्याकडे ताकद ना मरे? कित्याक ना? कित्याक तुमची ट्रान्सफर जातली, तुम्ही तुमच्या गांवांक वयतले, आमी हांगा मरतले. हे नॉन गोवन जे सायंटिस्ट आहा पळय, हे कोण अनिल कुमार कोण आहा पळय, हे आपल्या गांवांक वयतले, रिपोर्ट करतले आनी हे फोंडान पडचे ना. हेची बायल भुरगीं सुशागाद बॅग पॅक करतली, गोंयांत जर रावताले वयतली आपल्या गांवांक, तमिळनाडू वयतली, आंध्र प्रदेश वयतली, आनी खंय वयतली? आमी खंय वयतले? आमी गोंयकार खंय वयतले? हो जो अत्याचार हो गोंयकारांचेर चल्लाय, गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज जे तुम्ही वोट मारतात, आयज जे हेंच्या फाटल्यान तुम्ही नाचतात, हो सरकार तुमकां कसो काळोखान दवरता आनी आमची मादय, आमची आवय ही कशी
कर्नाटकाच्या काँग्रेस सरकाराक दिवपाक आयज ते वांगडा हे डबल इंजिन न्हय ट्रिपल इंजिन हे ट्रिपल इंजिन कशें वावरता म्हादय व्हरपाक आमच्या पासून हे लक्षांत दवर. आयज तुमच्या नळाक जे उदक येता परते रिपीट करता तुमच्या नळाक जे उदक येता ते म्हादयचें उदक आनी ही म्हादय जर ना जाल्यार तुमचे कितें हाल जातले ते विचार करा. आयच्या दिसा तुमच्या नळाक उदक ना एक वर तुमकां उदक येता कोणाक पयऱ्यान येतात बेरलां भरची पडटात आनी कितें तो भरून दवरचें पडटा खूब गजाली आहा आनी तुमी सिरियस जर ना आनी हेंच्या फाटल्यानूच जर तुमी नाचले हे दिसभर तुम्ही पळयतात पत्रेकार कशे पत्रे मारीत आसा रोड वायडनिंग करीत आसा मेगा प्रोजेक्ट येत आसा लक्झरी विलाज येत आसात फ्लॅटांची फ्लॅटां येत आसा बिल्डिंगेचे बिल्डिंगे येत आसा हे कोणान NIM स्टडी केला गोयच्या उदकाच्या अवेलेबिलिटीचेर स्टडी केला गोंयांत कितले कितले उदक आसा आनी कितले कन्स्ट्रक्शन येवपाक जाय गोयची कॅरिंग कॅपॅसिटी कितली आसा हेचेर ते हायड्रोलॉजिस्टांनी स्टडी केला गोयचे ग्राउंड वॉटर कितले डिप्लीट जाला हेचेर स्टडी केला सरकाराक बरयला की बाबा कन्स्ट्रक्शन बंद करा म्हणून बरयला आनी तुमी हो रिपोर्ट दिता की कर्नाटकाक उदक दिले म्हादय गेले कांयच जावपाचें ना नो इम्पॅक्ट म्हणलें कितें म्हणजे हेच्या पयलीं जे गोंयचे आमचे सायंटिस्ट आसले लायक आमचो डॉक्टर नंदकुमार कामत आसलो जो आमच्या वांगडा TFM मुवमेंटान आसा तेणी येदे व्हडले पेपर बरयल्ले आसा तेणी येदे व्हडलो रिसर्च केल्लो आसा एक्सपर्ट पॅनल जे तेन्ना फॉर्म जाल्ले तेंच्यांनी रिपोर्ट दिल्लो आसा म्हणजे ते सगळे पिशे ते अनपड ते कांयच शिकोंक ना म्हणजे गोंयच्या सायंटिस्टांक व्हॅल्यू ना हे सगळे भायले येतले हे आमकां डिक्टेट करतले कितें गोंयांत जावपाक जाय ते गोंयचे मातयेर रावतले गोंयचे उदक पितले गोंयचे जेवण जेतले आपल्या गोंय भुरग्यांक गोंयांत इस्कॉलाक घालतले कॉलेजीक घालतले तांकां परते NIM कामां दितले आनी आमकां फोंडान घालतले गोंयकारांक हे रेव्होल्युशनरी गॉन्स कशेंच खोपोवन घेवचे ना हे सरकार BJP कितलोय ट्राय करूं आमी तांकां एक्सपोज करीत रावतले आनी हे काँग्रेस जे सरकार आयज जे तेंचे डबल इंजिन जे कर्नाटक सिंगल इंजिन जे कर्नाटका आसा जे डबल इंजिना वांगडा मेळोन काम करता हे दोनूय नॅशनल पार्टी गोंयकारांक सोंपोवपाचो फूल षडयंत्र हेंच्यांनी केल्लो आसा गोंयची म्हादय विकून गोंय काबार करपाचो हेंचो प्लॅन जाल्लो आसा. ते म्हणटा न्युक्लियर प्लांट काडलो कर्नाटकाचो हांगलो हरियाणाचो चीफ मिनिस्टर येयलो आनी तो सांगता आतां पावर मिनिस्टर तो सांगता कितें न्युक्लियर प्लांट गोंयांत घालतले म्हणून हांगा 20 किलोमीटर कारवार हांगा एक प्लांट आसा हांगा गोंयांत तुमी प्लांट घालतले गोंयांत आयज जागो सादे युनिव्हर्सिटी घालतले जागो ना सगळे दोंगर काबार केल्यात तुमी सगळे प्लॅटो काबार केल्यात तुमी आनी तुमी न्युक्लियर पावर प्लांट हांगा घालपाक सोदता कोणाक लागून कित्याक लागून कितें प्लॅन आसा तुमचो म्हणजे गोंयकारांक सापूच ह्या जमनी वयल्यान नश्ट करपाचें चिंतल्या काय तुमी सिस्टमॅटिकली टुरिझम काबार केले सिस्टमॅटिकली तुम्ही मायनिंग काबार केले सिस्टमॅटिकली गोंयच्या नुस्तेकारांक तुम्ही काबार केले सिस्टमॅटिक गोंयच्या टॅक्सीकारांक तुम्ही काबार केले सिस्टमॅटिकली गोंयचे बाजार तुम्ही काबार केले प्रत्येक गजाल जी गोंयची आसा ती तुम्ही सिस्टमॅटिकली काबार केले रिजन कितें की तुमकां गोंय हें काडून भायल्या लोकांक विकपाक जाय गोंय काडून कर्नाटकाक विकपाक जाय गोंय काडून दिल्लीकारांक विकपाक जाय गोंय काडून सगळे आख्या इंडियेक जितले लोक आसा तांकां काडून विकपाक जाय आनी आपलें राजकारण करपाक जाय हेकाच लागून सो हेचो आमी निशेध करता ह्या सायंटिस्टांनी असली गद्दारी जी केल्या हे आमकां खूब वायट दिसली ही गद्दारी जावपाक जाय नासली ह्या मातयेक लागून आनी असल्या टायमार तरी हो रिपोर्ट आवट जावपाक जाय नासलो आनी हो रिपोर्ट आवट जर जावपाचो आसलो जाल्यार ह्या सरकारान तो लिपोवन कित्याक धरला ही ह्या सरकाराची व्हडली चूक आसा आनी हे व्हडलें षडयंत्र आसा सो आमचो इतलोच आरोप आसा ह्या सरकाराचेर आयज हें प्रूव जाता आयज हें एक्सपोज जाता की हो सरकार म्हादय विकपाक लागून पेटलेलो आसा कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार म्हादय घेवपाक लागून पेटलेलो आसा आनी दोनूय हे नॅशनल पार्टी जे A टीम आनी B टीम आसा हे गोंयकारांक काबार करपाक दीस रात वावरत आसा हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी सांगचें की तेंचे जेन्ना आतां हे इतले दीस म्हादयचे हाऊस कमिटीचे मिटिंग्स जाले ना तेंच्या कडेन कितें ह्या रिपोर्टाचे कॉरस्पॉन्डन्स येयला काय ना आनी हेचेर डिस्कशन जाला काय ना मागता विरेशा कडेन सांगपाचें सगळ्या प्रेस पावंक येवकार आयची जी प्रेस आसा आमचो RGPचो प्रेसिडेंट मनोज परब जो एक जिओलॉजिस्ट आसा आनी तेका पूर्णपणे जाणीव आसा हे जे म्हादयचे जे षडयंत्र गोंयांत चल्लेले आसा TFFM मुवमेंट टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंट जो आसा हेजे अंडर प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता आनी जशें मनोजान एक्सप्लेन केलें पूर्णपणे हो जो सरकार
बीजेपी सरकार आनी दुसरे सायडीन काँग्रेस सरकार जो कर्नाटकान आसा, हे दोन्ही सरकार मेळोन कशें गोंय सोंपोवपाक सोदता, गोंयकारांक काबार करपाक सोदता आनी गोंयचो जो उदक आसा हे उदकाचे कशें निसंधान करपाक सोदता, म्हणजे फुडल्या पिळगेक आमचे कांय उदक उरची ना हेजी खात्रीपणे म्हणजे कशेय भशेन हें दाखोवंक सोदता. आमी जेन्ना काल जो रिपोर्ट आसलो जो टायम्स ऑफ इंडियान येयलो, जो रिपोर्ट एनआयचो रिपोर्ट पब्लीश जाल्लो केन्ना, जो एक्सेप्ट जाल्लो 28 एप्रील 2024, म्हणल्यार एक वर्स जालें, एक वर्स हो जो रिपोर्ट आसा हो पब्लीश जालो, तो एक्सेप्टूय जालो आनी ओपन प्लॅटफॉर्मार येयलो. जेन्ना कालचो टायम्स ऑफ इंडियाचो आर्टिकल येयलो तेन्ना आमी पासून शॉक जाले. एक शॉकिंग म्हणल्यार एक सामको धोकादायक, कित्याक ते रिपोर्टान क्लियर कट सांगले की जे इम्पॅक्ट आसा, जो डायवर्जन समज जालो कंसा बंदराचो प्रोजेक्टाचो म्हादय डायवर्जन समज जालो जाल्यार त्याचो इम्पॅक्ट जो आसा तो गोंयचेर व्हडलो पडपाचो ना. हे 3 सायंटिस्ट मेळोन गोंयचो निसंधान आनी म्हादयचो निसंधान करपाक फुडें सरलेले आसा. अनिल कुमार, डी शेखर आनी तिसरो जो आसा तो सुप्रीत, हे हायड्रोलॉजिस्ट म्हणटा आनी हे एक रिपोर्ट केलो तेंच्यांनी, जशें मनोजान तुमकां सगळ्यांक एक्सप्लेन केल्लें आसा की हो रिपोर्ट घेवन ते फुडें गेले, तेंच्यांनी पब्लीश केलो, सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पावयलो. पण स्टेट गव्हर्मेंट जो गोंयचो गव्हर्मेंट डबल इंजिन बीजेपी सरकार सेंट्राक आनी गोंयांत आसा, आमी जेन्ना म्हादय बाबतींत एसेंब्लीन उलयताले तेन्ना आमकां कॅरलेस करताले, आमकां घेवन बसनासले. पूण मुख्यान म्हाका याद आसा जेन्ना हांवें जी सजेशन्स दिल्ली ती आयकोपाक पासून फाटीं सरले आनी म्हाका भायर वचून घातलो. जो विधानसभेच्या हितूनच्यान जेन्ना एसेंब्ली सेशनान हांव उलयतालो तेन्ना म्हाका भायर वचून मारले, सगळ्यांनी फकाणां केली आनी ते फकाणां करता आसतना आयज हो जो सरकार आसा तो टोटल एक्सपोज जाल्लो. कित्याक एनआय सारको इन्स्टिट्यूट, जो इन्स्टिट्यूट गोंयच्या जमनीचेर आसा, गोंयच्या सरकारान ह्या एनआयक जागो दिलो, गोंयकारांचो जागो ह्या एनआयक दिलो की कितें तरी बरें जातलें, कितें तरी रिसर्च येतली, गोंयच्या बाबतींत खूब कितें बरें जातलें आनी गोंयांत व्हडलो इन्स्टिट्यूट हांगा स्थापीत जालो. पण आयज हो इन्स्टिट्यूट फक्त गोंय विकपाक उठलो आसा आनी गोंयची म्हादय न्हंय जी आसा, जो रिसोर्स प्रत्येक नॉर्थ गोंयचो जर प्रत्येक गोंयकार यूज करता, उदक जे आसा ते यूज करता, पिता, जगता आनी हे एनआय वचून म्हादयचें उदक पिता. कित्याक ओपाच्यान जे उदक येता ते आमच्या तिसवाडी तालुक्यात येता आनी थंय तिसवाडीन दोनापावल एनआय येता. आतां इतले आसून बसून जेन्ना येदो रिपोर्ट येयलो, सरकार म्हणूंक लागलें की आमी हो चॅलेंज करता, सुप्रीम कोर्टान घातलेलो आसा, सब ज्युडिश मॅटर आसा. जेन्ना आमचो डिमांड गेलो की एका खंय ना खंय आमकां हाऊस कमिटी ही हाडपाक जाय, हाऊस कमिटीचो बैठक जावपाक जाय आनी हाऊस कमिटी स्थापीत जाली. चेअरमॅन WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर जालो आनी हाऊस कमिटीचो मेंबर हांवूय आसा, बाकीचे मेंबर्स आसा हाऊस कमिटीन. मात एक सांगपाक सोदता की हाऊस कमिटीच्यो 2 मिटिंग्यो जाल्यो. पयलू स्टार्टिंगूच एक मिटींग आनी मागीर आनी एक मिटींग, आतां लेटस्ट स्टेजीन आफ्टर 1 इयर एक मिटींग जाली. आनी ह्या दोनूय मिटिंगेन हेजे एकूय पॉयंटान सांगूना की असो असो एनआयचो रिपोर्ट आसा, असो असो एनआयचो रिपोर्ट टेबल केलो आसा. गेले ते मिटिंगेन आमी सांगलेलें की आमकां सायट इन्स्पेक्शन जाय, आमकां वचोन पळोवपाक जाय की थंय म्हादय कलसा बंदरा डायवर्जन जे जाला थंय वचोन पळोवपाक जाय कितें तर चल्लां. बींग अ मेंबर आमकां रायट आसलो की थंय वचोन पळोवपाक. बट जेन्ना आमचो चेअरमॅन जो WRD मिनिस्टर जावं बाकीचे 3 जाण मेंबर जे आसले ते थंय पावले मिटिंगेक, प्रवाह कमिटीच्या मिटिंगेक पावले, ते रिजेक्ट जाले, क्लियर कट रिजेक्ट जाले की आमी हे करपाक दिवपाक शकना. मागीर मिनिस्टराचो स्टेटमेंट येयलो की आमी हे चॅलेंज करतले. अरे बाबा, WRD डिपार्टमेंट करता कितें? जो WRDचो CE आसा तो करता कितें? कित्याक हे व्हडलो समज रिपोर्ट आउट केल्लो एक नॅशनल इन्स्टिट्यूटान आनी त्या इन्स्टिट्यूटान रिपोर्ट आउट केला ह्या WRD डिपार्टमेंटाक अजून पर्यंत खबर ना काय कितें? कित्याक हो रिपोर्ट तेंच्यानी गव्हर्मेंटान टेबल करपाक जाल्लो, हेचेर डिस्कशन जावपाक जाल्लें की असो असो रिपोर्ट जो आसा तो येयल्लो आसा, ह्या रिपोर्टाच्या अंडर तेंच्यानी सांगलेलें आसा की गोंयाक इम्पॅक्ट जावची ना. करोडांनी पयसो आमचो गोंय सरकार सुप्रीम कोर्टान एडवोकेटान दिता, थंय वचपाक लागून चॅलेंज करपाक लागून.
आणि एव्हरी टाइम सीएमाचो एकूच स्टेटमेंट असता म्हादय म्हाजी आवय हेका आपण कांयच करपाक जावपाक दिवची ना. सो हे आवयक जेन्ना येदो व्हडलो डाग लागता, येदो व्हडलो एनआयएचो रिपोर्ट येता, तो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक खबरूच ना काय कितें. हितून क्लियर कट जाता की हे दोनूय डबल इंजिन, जावं तो सेंटराचो बीजेपी सरकार जावं तो गोंयचो बीजेपी सरकार, हे दोनूय मेळोन गोंय विकपाक उठलेले आसा. गोंयची म्हादय जी आसा ती विकपाक उठलेली आसा, आमचे उदक जे आसा ते विकपाक उठलेले आसा. आनी ते सायडीन काँग्रेसीचो सरकार, जो सरकार बजेट एलोकेशन करता, तो सरकार ते म्हणटा की म्हादय आमचे कडेनूच आसा आनी आमकां जाय तशें आमी यूज करतले. सो हे सरकार दोनूय म्हणल्यार सेंट्रल गव्हर्नमेंट अलॉंग विथ स्टेट गव्हर्नमेंट, दोनूय स्टेट गव्हर्नमेंट, गोंयचो स्टेट गव्हर्नमेंट आनी कर्नाटकाचो स्टेट गव्हर्नमेंट, हे सगळे मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता. एव्हरी टाइम आमी सांगता की दिल्लीकार, दिल्ली सरकार जो आसा दिल्लीच्यान हांगा रिपोर्ट धाडटा, तुम्ही जाय ते एक्सेप्ट करा, जाय ते सोपया आनी काबार करून उडया. एक वाटेन जेन्ना प्रवाह कमिटी स्थापीत जाली, प्रवाह म्हणले आनी खूब हॅपी, म्हणल्यार सीएमाचो जेन्ना असेंब्लीन बसून सांगतालो सीएम प्रवाह जाल्या, प्रवाहाचेर आमकां विश्वास आसा, आमी अशें करतले तशें करतले. अरे खंय गेले ते प्रवाह कमिटीचे? एकूय कमिटीन, प्रवाह कमिटीन पसून आवटूच करूं ना की बाबा असो रिपोर्ट येयल्लो आसा म्हणून. ह्या रिपोर्टान हे इतलो डेंजरस खतरनाक म्हणल्यार म्हणूंक शकता खतरनाक असो रिपोर्ट आउट केल्लो आसा जितून गोंयाक मात्तूय इम्पॅक्ट ना. रिसंटली एक रिपोर्ट आउट जाल्लो तितून गोंयचो जो उदकाची अवेलेबिलिटी आसा ती ग्राउंड वॉटर अवेलेबिलिटी 40% डिप्लीट जाल्ली आसा म्हणून सांगले. आनी अशे कितलेशे रिपोर्ट आसा, गोंयचे सायंटिस्ट कितलेशे रिपोर्ट आउट करता, कितलेशे सेंट्रल रिपोर्ट्स आउट जाल्ले आसा की गोंयाक वॉटर अवेलेबिलिटी कमी जाल्ली आसा, हांगा कॅरिंग कॅपॅसिटी वाडलेली, कॅरिंग कॅपॅसिटी अजून पासून आतां पता ना. म्हणल्यार कितले जाण येता, कितले जाण वयता, कितले लोक रावता, हें कांयच ना. कितली कन्स्ट्रक्शन जालां, अर्बनायझेशन कशें जालां, हें कांयच ना. मात तुमी हाडून गोंयचे तकलेर, गोंयचे मातयेर हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून सोपूंक सोदता. कालचो जो खट्टर तो आनी येयलो, तेणेन आनी स्टेटमेंट केलो की न्यूक्लियर पावर प्लांट जो आसा तेचो आमी हांगा विचार करतले, तो विचार हाडपाक सोदता आमी. जो लागींच म्हणजे कारवार डिस्ट्रिक्टान न्यूक्लियर पावर प्लांट आसा, म्हणल्यार एव्हरी टायम हो बीजेपी सरकाराचो कोण ना कोण एजंट येतलो. हांव एलेज करपाक सोदता, हो खट्टर जो आसा तो एजंट जाल्लो आसा बीजेपीचो, आनी तो एजंट हांगा आमच्या माथ्यार ठोकूंक सोदता की बाबा हांगा तुमी न्यूक्लियर प्लांट हाडा आनी जो गोंय आसा तेंय सोंपया. कोळसो हाडलो तुमी, म्हादय डायवर्ट केली तुमी, हे सायडीन कन्स्ट्रक्शनां चालूच आसा, मेगा प्रोजेक्ट येत आसा, अर्बनायझेशन करीत आसा, आमच्यो न्हंयो विकून सोडल्यो. आतां प्रत्येक गोष्ट तुमी येता सेंट्राच्यान येता, दिल्लीच्यान येता, हांगा एजंट कशे आनी ठोकता गोंयकारांचेर. आनी गोंयकारांक ओगी एक तकली मात घालची पडटा, कारण फक्त ह्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक लागून, ह्या दिल्लीच्या पार्टीक लागून, जावं ती बीजेपी आसूं जावं ते काँग्रेस आसूं, कित्याक प्रत्येक फावटी आमचेर गद्दारी केल्ली आसा, फाटीक सुरी तोपलेली आसा. आनी समज नासले जाल्यार हें खरें म्हटल्यार सीएमान आउट करपाक जाय आसलें, नाल्यार जो आमचो हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन, म्हादय हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन जो आसा तेणेन आउट करपाक जाय आसलें. मात हें कोणानूच आउट करूं ना. हें लिपोवपाचो षडयंत्र जो आसा ह्या सरकारान, गोंयच्या सरकारान केल्लो आसा, आनी हेचो आमी पूर्णपणान निशेध करता. आनी हांव लेटरूय बरयतलो, जी म्हादय हाऊस कमिटी आसा, बींग अ मेंबर हांव लेटर बरयतलो की हेजें क्लॅरिफिकेशन आमकां जाय की तुमकां खबर आसलें काय ना, आनी असलें जाल्यार तुमी कित्याक आउट करूं ना, कित्याक गोंयच्या जनतेक हे तुमी लिपोवन दवरिल्लें आसा. आनी सीएमान मेन म्हटल्यार सीएमान हेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाची खूब गरज आसा. कित्याक आयज अशें दिसून येता की ह्या सरकाराक गोंयकारांचें मातूय पडलेलें ना. अर्बनायझेशनाच्या नांवान गोंय विकून सोडलेलें आसा, हांगा डिलिंग चालू आसा, डिलिंग, गोंयची डिलिंग चालू आसा. गोंय कशें विकपाचें, गोंयकारांक कशें सोंपोवपाचें आनी ह्या भायल्यांक विकपाचें. हे भायले सायंटिस्ट येता गोंयांत आनी आपणाचेर रोकटोक दिता. थंय वयल्यान कितें तुमकां एजंटाचो डिलिंग येता, डील जाली, फायनल जाली, सेटिंगां जालें, सोंपलें. विधानसभेन तुमी सेटिंग म्हणपाक दिना. आनी हें कितें चल्लां गोंयांत सद्या. सो हेचो आमी पूर्णपणान निशेध करता. आनी असलें हें जें सद्याक चल्लां हितून आमी गोंयकारांक एकूच आव्हान करता, गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. गोंयांत उदकाचो प्रमाण कितलो देंवल्लो आसा, लोकांक कितले त्रास जाता उदकाक लागून, आमी पळयता कितल्या लोकांक सफर जाता. लोक आमकां फोन मारता, आमकां सांगता, आनी पीडब्ल्यूडीचेर हरताल करता, सगळें चालूच आसा. पण तरी पूण ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना. तांकां फक्त जाय कितें,
वयल्यान कितें येता, वयल्या इंजिना कडल्यान कितें आन्सर येता तो घेतलो आनी फायनल. गोंयच्या लोकां कडेन मात्तूय विचारपाचें ना, गोंयकारां कडेन मात्तूय विचारपाक सोदिना. आनी समज अशें आसलें जाल्यार खरें म्हटल्यार गोंयकारां कडेन मिटींग घेवपाक जाय, लोकां कडेन मिटींग घेवपाक जाय, प्रत्येक ग्रामसभेन हें येवपाक जाल्लें, हें कांयच जाल्लें ना. आनी हितून एक फायनल जें आसा, फायनल वेळीक आसा, क्लियर कट दिसता की गोंय हें काबार करपाचो षडयंत्र हो बीजेपी सरकार रचलेलो आसा. आनी एक ऍड करपाक सोदता की ह्या रिपोर्टान हें बरयलां की गोंयचे जे आतां तुमी सगळे जाण जाणा गोंयान एक एग्रीकल्चर पॉलिसी ह्या सरकारान हाडलेली आसा. ही एक बरी गजाल आसा, आमी एप्रिशिएट करता की गोंयांक एक एग्रीकल्चर पॉलिसी जाय आसली. आतां ती फक्त पॉलिसी मेरेनूच उरला हें प्रूव जालां. ती पॉलिसी फक्त कागदाचेरूच आसा. कित्याक फाटींच तुमी पळयला ह्या 4-5 दीस पयलीं डेल्टिनाचो जो IPBचो प्रोजेक्ट आसा तेचो 3 लाखा वयर जो जागो आसा धारगळे तो कमांड एरियान पडटालो, तो तेच्या कमांड एरियांतल्यान तेंच्यांनी काडलो. पॉलिसीन बरयला की कमांड एरियेन जो जागो येतलो नाल्यार एग्रीकल्चर जो जागो आसतलो तो दुसऱ्या पर्पजाक यूज करपाक दिवचे ना म्हणून पॉलिसीन बरयला. आतां पॉलिसी हालींच 2-3 म्हयन्या पयलींच रिलीज जाल्या, आउट जाल्या, रोखडेच तेचें उल्लंघन आसा तें जाल्लें आसा. आनी आतां ह्या रिपोर्टान, ह्या NIO सायंटिस्टाच्या रिपोर्टान कितें बरयलां की गोंयच्या शेतकारांक जे ते पावस जावन जे दुसरे क्रॉप काडटा, राबी क्रॉप काडटा ऑक्टोबर ते मार्च मेरेन, ते तांकां कमी करचे पडटले म्हणून. जे म्हादय जर डायवर्ट जाले ते कमी करचे पडटले. म्हणजे तांकां कितें आहा, तांकां पडलेलें ना. गोंयचे शेतकार जगो, गोंयचे शेतकार मरो, तांकां पडलेलें ना. ते भायले जे सुपर मार्केटान पोतयो येता ते घेतले, खातले, जेवतले, पगारूय लाखांनी आसा, करोडांनी बँक सेविंग आसा, फॅमिली सेक्युअर आसा, सगळें सेक्युअर आसा, गांवांत व्हडले बंगले आसा, हांगा व्हडले क्वॉर्टर्स आसा. तांकां अजिबात पडलेलें ना. ते सांगता आमी आमचे राबी क्रॉप आसा ते कमी करपाक जाय. इतल्या लेवलचे षडयंत्र हे गोंयकारांक वांगडा सध्या जाता. रिजन सिंपल, आजून थोडे लोक ह्या बीजेपी सरकाराच्या फाटल्यान गोंयांत पट्टे घालून घरांत उदक नासले तरी, 2 रातचे उदक भरपाक उठचे पडले, 4 उठचे पडले तरी गोंयांत पट्टे घालून ह्या बीजेपीच्या पॉलिटिशियना फाटल्यान, तेंच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान प्रचार करपाक भोंवता, तेंच्या मिटिंगेक खुर्च्यो गरम करपाक भोंवता, तेंच्या मिटिंगेक गर्दी करपाक भोंवता, तेंच्या मिटिंगेक ते बटाटवडे आनी चिकन सामोसा कितें मेळटा ते खावपाक आजून वयता. आनी तेका लागून आयज ह्या बीजेपी सरकाराची मस्ती चल्ल्या. जो मेरेन लोक ह्या बीजेपी सरकाराच्या पॉलिटिशियना वांगडा भोंवपाचे बंद करिना, ह्या नॅशनल पॉलिटिकल पार्ट्यांच्या पॉलिटिशियना वांगडा भोंवपाचे बंद करिना, तो मेरेन गोंया वांगडा अशीच गद्दारी जायत रावतले. कित्याक तेंच्यांनी गोंयकारांक लायटली घेतलेले आसा. गोंयकार म्हणजे एक फकाणां, गोंयकार हो केन्नाच उडपाचो ना, गोंयकारांक कांयच पडलेलें ना. गोंयकार मेलो, गोंयकार मरता जाल्यार सुद्दां तो आवाज काडपाचो ना, अशें तेंच्या तकलेन फीट जाल्लें आहा. कित्याक आमकांय दिसता की जेन्ना कोविडान 3,500 लोक गोंयांत मेले, कितलेशेच आमी जाणा, कितलेशेच घरांतले जेन्ना ऑक्सिजन ना म्हणून मेले, तेंचे फॅमिली मेंबर ह्या बीजेपी वांगडा इलेक्शनाक भोंवताले. कितले वायट गजाल. म्हणजे हेच्या वयल्यान हो सरकार तुमकां कित्याक सिरियस घेतलो, आमकां गोंयकारांक कित्याक सिरियस घेतलो तो जाणा. मेलो जाल्यार सुद्दां एक दर 6 म्हयन्यान इलेक्शन आहा, ते 6 म्हयन्यान सगळे विचारतले आनी तेच लोक आमच्या फाटल्यान मागीर हिंदुत्व वाचोवपाक आनी कसले रिलीजन वाचोवपाक आनी कसले अजेंडाच्या फाटल्यान आमच्या फाटल्यान गोंयांत पट्टे घालतले आनी स्लेव्स कशे भोंवतले हें तांकां खबर आसा. सो हें गोंयकारांक लक्षांत दवरपाक जाय की हो सरकार गद्दारी करीत आसा. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी हेचो निशेध करता आनी आमचो MLA जशें तेणी सांगला हाऊस कमिटीक तो बरयतलो लेटर आनी हेचें डिस्कशन आहा ते फुडले असेंब्लीकूय आमी तांकां करपाक लायतले. देव बरें करूं. कितें क्वेश्चन? या थँक्यू. अपोज करतलेच न्हू. आमचो जागो दिल्लीकारांक गेलो, उदक कर्नाटकाक गेलें, आतां उरला फक्त एअर. आतां ती आमी खावपाची ना, ती क्लीन तरी उरोवपूच ना. ती पूण आसा तरी ती आमकां खावपाक मेळपाक जाय. गोंयांत जागो खंय आसा? हांगा कारवाराक म्हणजे ऑलमोस्ट गोंयच्या बॉर्डरी वयल्यान 40-50 किलोमिटराचेर ऑलरेडी थंयसर कायगाव न्युक्लियर पावर प्लांट आसा, तो जाता. मागीर थंयसर जैतापूर रत्नागिरीन एक प्लांट तयार जाता ऑलमोस्ट 100 किलोमिटराचेर. जाल्यार गोंयांत कित्याक हांकां प्लांट जाय? कसल्या कारणान? म्हणजे कितें करपाक तुमी सोदता? म्हणजे सामकेंच होलसेल रेटीन गोंय तुमी विकला ते विकला, फायनल आमकां सामकेंच डिस्ट्रॉय करून उडोवपाक सोदता तुमी.
हेचो अपोज 100% जातलो, नो क्वेश्चन्स. हेतून 100% ह्या बीजेपीचे जे न्युक्लियर प्लांट जे घालपाचे जे स्वप्न आसा हे पुरे जावपाक आमी दिवपाचे ना. गोंयची जनता आसा, गोंयचे लोक आसा हे जावपाक दिवपाचे ना. आनी सांगपाक सोदता जो काल खट्टर येयल्लो त्याच्या हरियाणान आतां गोरखपूर न्युक्लियर पॉवर प्लांट जाता, प्रपोज जाल्लो आसा, काम चालू आसा. 29 तो हे जातलो. 2012-13 थंयसर खूबशे प्रोटेस्ट जाले, शेतकाऱ्यांचे जमीन एक्विजिशन केले, तांकां सारखे पयशे मेळोंक ना, कमी पयशे मेळ्ळे. कितलेशे शेतकार थंय प्रोटेस्ट करताले. आनी आमचो रिस्पेक्टेड एक जनरल व्ही.के. सिंग, तुम्ही सगळ्यांनी नांव ऐकलं आसतलें, जनरल व्ही.के. सिंग स्वता हो मुवमेंट लीड करतालो, हो प्रोटेस्ट लीड करतालो. म्हणजे विचार करा, एक आर्मी ऑफिसर तो प्रोटेस्ट लीड करतालो, शेतकऱ्यां वांगडा रावतालो. तांकां पासून आर्मीक बॉर्डरीचेर झगडटा ते झगडटा, तांकां आपल्या गांवांनूय आपलो गांव वाटोवपाकूय झगडचें पडटा. अशी परिस्थिती ह्या बीजेपी सरकारान केल्ली आसा. सो थंय जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तर बीजेपी सरकार, तुम्ही जाणा, प्रोटेस्ट चिड्डून उडोवप, लोकांक डिवायड करप, लोकांक पयशांनी विकते घेवप, लोकांक लाठीचार्ज करप, लोकांक मारप, जेलीन घालप, हे सगळें गोंयानूय ते करपाक सोदताले. त्याच्या पयलीं गोंयची जनता ह्या बीजेपीक तेंचे बॅग पॅक करून परते दिल्लीक धाडटली, इतली तरी आमकां खात्री आसा. देव बरें.